प्रेस कॉन्फरन्स आम्ही घेतात बेसिकली ऑन द शॉकिंग रेवलेशन्स बाय सुलेमान सिद्दीकी. काल जे प्रुडंटान कवर केलां ताजेर हें म्हजें स्पेसिफीक प्रेस कॉन्फरन्स. अशें दिसता की प्रुडंटाक दुसऱ्या चॅनला परस चड इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें फॉर वॉट एवर रिजन्स की ताणें प्रुडंटाक हें रिवील केलें. आनी तातूंत तो सांगता की ताका फॅब्रिकेटेड व्हिडियोज एट गन पॉयंट रिकॉर्ड करपाक लायले म्हणून. आनी तातूंत तो म्हणटा अमित पालेकर, विजय सरदेसाय पयलीं नांव घेता, मागीर अमित पालेकर हे ते तो नांव घेता. आतां हो सुलेमान सिद्दीकी म्हणटा तो तुमी तरी ताका चड वळखता आसतले. हांव ताका फकत पेपरान वाचून जाणा कितें तो. हांवें ताका केन्ना पळोवंक ना, म्हजी ताजे कडेन कसलीच वळख ना आनी केन्नाच ही हॅज नॉट क्रॉस्ड मी ऑर आमी केन्नाच वी हॅव नॉट मेट ऑर टॉक तर कांयच आमचें रिलेशन कसलेंच ना. हे मॅटर नॉर्थ गोवाचें म्हाका दिसता म्हापशेंचें काय कितें तरी. आनीक तो एक वोकल ओपोजिशन MLAक टार्गेट करता. तो कित्याक करता? कित्याक तो कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचेर डायवर्ट इशू करपा खातीर अशें म्हणून तो सांगता. आनी आमी तुमी पळयलां आसतलें की कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हणटा तें हांवें सारकें धरूनच दवरना. एसेंब्लीन वचून कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचेर ती प्ले कार्ड घेवन तकलेर हांव उबो राविल्लो. म्हळ्यार एंटायर एसेंब्ली गव्हर्नर एड्रेसाच्या वेळार हांव राविल्लो. आनी अशें दिसता की जे कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचेर उलयतात तांकां इमिजिएटली टार्गेट करतात. आतां कोण टार्गेट करतात? अशे सगळे शेडी एलिमेंट्स, क्रिमिनल्स आनी कोण भायले जे कोण आपूण मदींच एक व्हिडिओ काडून एक्टिविस्ट जातात असले बिसले लोकांक ते वापरून ओपोजिशन लेजिस्लेटरांक जे कोण उलयतात तांकां टार्गेट करतात. थोडे कडेन इवन मिडियाक टार्गेट करतात आनी एक्टिविस्टांक टार्गेट करतात. म्हणटकर पयलें म्हणल्यार प्रुडंटाक आमी देव बरें करूं म्हणूंक जाय की हें तांचे खातीर हें आमकां कळ्ळें म्हणून. पूण प्रुडंटाकूय बी बाब गावणेकाराक तो शॉक सो जालो ना. इज नॉर्मलायज्ड इट. म्हणल्यार विजय सरदेसायाचें नांव घेवप कांय न्ही तें ओके अशें न्ही. तो उलयता म्हणजे ताका एक खंयचे कोण क्रिमिनलाक घेवन ताका फिक्स करप. ताका शॉक जालो असो म्हाका दिसलो ना. कोणाकूय शॉक जावंक जाय मरे. आनी जे मनशाक कांयच कनेक्शनच ना ताजे कडेन तो ताजें नांव घेता आनी मिडियान पसून हें नॉर्मलायज केल्लें आहा. म्हळ्यार हें चलता अशें गोंयांत. हांव राजकारणांत मिनिमम टू मिनिमम एक 30-35 वर्सां एक्टीव आहा. हांवें 35 वर्सांनी असलें केन्नाच पळोवंक ना. खूब तरेचे हें पळयलें की भितर उडयताले लोकांक आनी कितें करताले. पूण हें अशें क्रिमिनलांक वापरून जे उलयता तांकां फिक्स करपाक ट्राय करप हें गोंयांत सामकें नवें. ही नविदाद. म्हणटकर एक हांव मागता मिडिया कडेन बसून की यू ऑल शूड नॉट नॉर्मलायज दीस. आमचे कोंकणीन मरे एक म्हणणें आहा की आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हण. तें चड करून सिमित्रेचेर बरयल्लें आसता. आज दीस म्हजो आयला तर फाल्यां तुजेर येतलो आनी मागीर एक प्रथा जातली, एक प्रेसिडंट जातलो आनी एक संवय जातली की जो कोण सरकारान येता तो क्रिमिनलाक वापरता आनी दुसऱ्याचेर चडटा, ओपोजिशनाचेर चडटा. हें अशें जावून फावना. ताजे खातीर म्हाका सगळ्यान पयलो हांव हें प्रेस कॉन्फरन्स स्टार्ट करचे पयलींच म्हाका एक भंय आहा की हो जो सुलेमान सिद्दीकी आहा पळय ताणें नवें जें कितें रेवल्युशन केलां तो परतो बदलतलो आतां फाल्यां. आनी तो म्हणटलो की हें जें आपल्यान काल जें सांगलां प्रुडंटाक तें तशें नाशिल्लें, तें फॉल्स म्हणून. हें कित्या वयल्यान सांगचो ना तो? कित्याक एट गन पॉयंट म्हणटा तो. एट गन पॉयंट तो भितर आहा. तो म्हणटा आपल्याक शॉक दिल्या भितर ताका शॉक दिवंक शकता परते. सो अशी परिस्थिती आहा
की फर्स्ट ऑफ ऑल एक क्रिमिनल तुका इम्प्लिकेट करता आनी तो क्रिमिनल आपलो वर्जन चेंज करीत रावता आनी तो परतोय चेंज करूंक शकता. सो हातूंत परिस्थिती कितें, खरी परिस्थिती कितें, खरी म्हळ्यार वॉट इज द रियलिटी, सत्य कितें हें कोणें सांगूंक जाय. हें डीजीन सांगूंक जाय आसलें, होम मिनिस्टरान सांगूंक जाय आसलें. हांवें काल होम मिनिस्टर अशें करता तें पळयलां, कांय उलयना, हांसतात गाडयेन बसून वता. हें कितें आतां हें म्हाका समजना. आनी अशें जर गोंयांत चलता जाल्यार हें गोंय उरूंकूच ना. सो एक फर्स्ट म्हणजे फियर आहा की हो सुलेमान सिद्दीकीक परतें ताजें वर्जन चेंज करपाक ते लायतले आनी दीस इज अ डिस्टिंक्ट पॉसिबिलिटी. हें एक आहा. दुसरें म्हणल्यार असल्यो ज्यो कॉन्स्पिरसी, हें जें असली कारस्थानां आहा ती आमी नॉर्मलायज करूंक जायना. आनी सारकें क्लियर कट एक दिसता की कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हणटा तो जो इशू आहा तो आतां मिडियाय बी मातशी थंड केल्या. जो कोण उलयता ताका पयलीं टार्गेट जाता. हांव जेन्ना उलोवंक लागलो कॅश फॉर जॉब स्कॅमाक, इमिजिएटली फातोर्डा टू लंडन स्कॅम म्हणून मुखेलमंत्र्यानूच अनावन्स केलें. मुखेलमंत्र्यान अनावन्स केलें. आमी पयर एक असेंब्लीन अनस्टार्ड क्वेश्चन घालो की फातोर्डा टू लंडन स्कॅम म्हणून आसा काय म्हणून. होम मिनिस्टर रिप्लाय दिता आमकां अनस्टार्ड क्वेश्चनाक की फातोर्डा टू लंडन स्कॅम म्हणून कांय ना म्हणून. विचारात मुखेलमंत्र्याक आनी तुमकां हांव अनस्टार्ड क्वेश्चनूय दिता. म्हणटकर ह्या सुलेमान सिद्दीकीन कितें सांगलां की जो तो चॅकआउट जालो आनी तो चॅक इन मागीर जालो, हें पसून सगळें कारस्थान कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचेर डायवर्ट करपाक एटेन्शन हें केल्लें. म्हणल्यार तो म्हणटा आपल्याक व्हेलो आनी आपल्याक पावयलो आनी मागीर आपल्याक पयलींच बेगीन दवरलो आनी मागीर हाडलो म्हणून. सो चॅकआउट आनी चॅक इन जें केलें हें पसून कॅश फॉर जॉब स्कॅम डायवर्ट करपाक केल्लें अशें म्हणून तो सांगता. आतां सिरियस इशू म्हणटा कितें की हें कॅरेक्टर एसेसिनेशन जें कोणाचें जाता, इन दीस केस म्हजें जालां, तें डायरेक्ट मुखेलमंत्री करता आनी कोण करना, सादो मनीस कोण करना. बरें पयलीं कोण रस्त्यार करताले, फेसबुकाचेर उलयताले म्हणून आमी सोडयता आसलें. हांगा मुखेलमंत्री उलयता बरें आनी एक एक्यूज जेन्ना हें भायर सांगता तेन्ना इट बिकम्स अ व्हेरी सिरियस इशू. हाजेर जर आमी गोंयकारांक आवटरेज जायना, आमी जर शॉकाच जायना हाजेर, जाल्यार आमी कितें तरी समथींग इज रॉंग. डेमोक्रेसी इज डेड. आनी गोंयचे पुलिसाची क्रेडिबिलिटी कितें आहा. गोंयचे पुलीस तुवें पळयल्या पयलीं कोणाचें घर मोडटा तेन्ना भितर आशिल्ल्या मनशांक कशें भायर काडटात, हाव द पुलीस आर इनवॉल्ड इन हें कितें हफ्ते घेवन लोकांक खाली करपाचें, हें पुलीस कशें करता तें आमी पळयलां. जॉब स्कॅमान एक्यूज्ड आहा तांकां कशें प्रोटेक्ट करतात, FIR रजिस्टर ना करतना तेंय आमी पळयलां. कोणाची लँड ग्रॅब करतात तातूंत कोल्यूड करतात गोवा पुलीस, हेंय आमी पळयलां. सो गोंयचे पुलिसेक क्रेडिबिलिटी कितें उरली. आनी होच जो आतां सुलेमान सिद्दीकी आहा पळय ताका जो सेलान दवरलेलो, हांवूय खुबदां हांवें म्हणलां की अशें खंयचें सेल अशें की बेडरुमांतल्यान येता, भायर बिंदास रूम हें लायट ऑफ करता मागीर वता, असलें खंयचें सेल काय म्हणून. सो आमी एक स्पेसिफीक क्वेश्चन घालो की बाबा एक कसली सेल आसा काय म्हणून. अनस्टार्ड LAQ 160 एनेक्शर B तातूंत क्लियर सांगलां की जे सेलान ताका दवरलेलो हें सेलूच न्ही म्हणून. दीस इज नॉट अ ऑथरायज्ड लॉकअप ऑफ गोवा पुलीस. म्हळ्यार कितें करता, क्रायम ब्रांच मरे ती. क्रायम ब्रांच तुका जाय थंय दवरता. सो तो जें सांगता की आपल्याक थंय दवरलो आनी आपल्याक व्हरून ताणी पावयलो, हातूंत तथ्य आसा. कित्याक फर्स्ट ऑफ ऑल ताका जंय दवरलो तें लॉकअपच न्ही. तें लॉकअप न्ही म्हणून म्हाका उत्तर दिलां. ह्याच होम मिनिस्टरान उत्तर दिलां. हांव तुका सारको स्पेसिफीक सांगता. अनस्टार्ड LAQ 160 7 तारखेचो, ह्या 7 तारखेचो. सो हाजेर क्लियर कट अशें दिसता की लोकशाही म्हणटी गोंयांत मेल्या. जो कोण उलयता ताका टार्गेट करतात, मिडियाक टार्गेट करतात, एक्टिविस्टांक टार्गेट करतात आनी हें चालू आहा. तूं कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हणलें तुजेर व्हिडिओ येता. हांगाच सांतिनेज एक बिल्डींग आहा, 15 लोकांक सरकाराची घुसतात जॉबाक लायल्या.
इन्फ्लुएन्सर ते फक्त लोकांची नांव पेड्ड्यार कशें करप आनी ताका सारकें दिसाचें हें दिल्लें आसता कितें की आज हाका टार्गेट करपाचो केन्ना केन्ना तो हो कोण आसूंक शकता विजय सरदेसाय आसूंक शकता केन्ना केन्ना तो एक एक्टिविस्ट जावंक शकता केन्ना केन्ना तो आम आदमीचो प्रेसिडेंट आसूंक शकता केन्ना तो एक बीजेपीचे सरकारांतलो मंत्री आसूंक शकता आनी फुडें हाजे फुडें बीजेपीचे आमदारांकूय हें करतले जे कोण पार्टनर रावनात लुटपाक तांचेर करा टार्गेट म्हणटले आनी हे टार्गेट जातले आनी तुमी सुशेगाद उबी रावतले सो तुमकां एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा तुमचें कर्तव्य जाता की लोकशाय राखून दवरप यू आर द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी यू कॅनॉट नॉर्मलायज दीस हें जावप म्हळ्यार अशें सादें न्ही हें आनी ताजे खातीर आमी आमचो पक्ष हें मॅटर पयलीं म्हणल्यार हें बाबा खरें सरकाराचो स्टँड कितें सरकाराचो स्टँड अशें आनी गाडयेन बसून वचप हो स्टँड जावंक शकना ते आमी डीजीक वचून विचारतले गव्हर्नराक विचारतले की बाबा लोकशाही आसा गोंयांत काय गेली काय मेली काय म्हणटी जाल्यार तिचें मंथ्स मायंड केन्ना करपाचें जाल्यार वर्साचें फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी केन्ना करपाची ती कळूंक जाय म्हणून आनीक हें जर हांगा उत्तर कांय मेळना बेगीन जाल्यार वी वील एस्कलेट दीस मॅटर टू द युनियन होम मिनिस्टर हें आमी व्हरतले आनी म्हाका अशें दिसता की असलें जेन्ना जाता आनी जेन्ना मुख्यमंत्री हाजेर उतर दिना आनी मुख्यमंत्रीक तुका टार्गेट करता तेन्ना ह्या असल्या मुख्यमंत्र्याक मुख्यमंत्री म्हणून रावपाचो कसलोच अधिकार ना ताका कसलोच नैतीक अधिकार ना आतां नैतीक अधिकार म्हणटा ताका कळचेच ना तें दुसरें मॅटर की हांव तें उलयता तें सारकें उमते कळशार उदक तें पुणून इट इज माय ड्युटी टू डिमांड दीस रेजिग्नेशन एंड दॅट इज वाय आय एम डिमांडींग इट की अजून मेरेन लोकशाही आसा अशें म्हाका दिसता पूण जे भशेन तें चलना त्या भशेन लोकशाही मेल्या हें सिद्ध जाल्लें आहा सो एकावंटेबल कोण तरी आसपाक जाय आनी हातून हे मॅटरान एकावंटेबिलिटी म्हणटा ती होम मिनिस्टरची आसूंक जाय कित्याक एक मनीस जेलान आसा ताका पयलीं जेलान दवरला तें जेल नोटिफायड जेल न्ही तातूंतल्यान तो चॅकआउट जाता तो परतो येतकच तो सांगता की आपल्याक गन पॉयंटाचेर आपल्या कडच्यान व्हिडिओ काडल्या म्हणून आनी कितले 15 काडल्या म्हणटे आयला एकूच आनी 14 येवपाचे आहा ते इलेक्शनाचे पयले दिसा येवंक शकता ते केन्नाय येवंक शकता आनी ते व्हिडिओ खातीर कोण कशेंय नाचूंक शकतात ह्या परिस्थितीन हाजेर क्लॅरिफिकेशनां जाय कोण तरी एकावंटेबल आसपाक जाय कोण एकावंटेबल कोण जेलर कोणाक तो मोबायल दिलो ताका काडलो म्हणून ती न्यूज करशा तुमी तुमचेंय म्हूण कितें जालें तें म्हाका कळना खंयच्या फोनार तो उलयलो ताचेर एक्शन जातलें अरे फोनार उलयलो तो उलयला तो दिसता उलयता पुलीस आहा ताजे बरोबर सायडीन आनी उरलं कितें तुमचें खंयचो फोन आनी कितें फोन ताका घेवन वचून तुमी रावा थंय कोळवाळे आनी घेया ताजो इंटरव्यू हां खूब आसतलें ताजे कडेन तो पार्टनर आसतलो आमचे कडेन ताजें कांय रिलेशन ना हांव ताका वळखप वचूना आनी हांव पयलींच्यान म्हणीत आहा तो चॅक इन जाला आनी चॅकआउट जाला म्हणून तो चॅकआउट जाला म्हणून म्हणीत आहा हांव आज ताणें सांगिल्लें आहा की तो चॅकआउटूच जाला म्हणून आनी कायद्या प्रमाणे पळोवंक गेलो जाल्यार तें नॉट इवन अ जेल सो ताका एक रुमान दवरला आनी तो रुमान तो गेला ताका व्हरून पावयला म्हणून तो कोण पावोवपी आहा तो हें मातसो हाल्लो म्हणून कितें तरी वाचिल्लें हांवें म्हळ्यार कितें ही सामकी स्क्रिप्ट सादी मरे ती ते सादें आठवेक आशिल्ले भुरगे सांगतले मरे एक फ्लॉप पिक्चराची स्क्रिप्ट म्हणून ह्योच स्क्रिप्टी घेवन एक सुसंस्कृत गोंयचे जनतेक कानान घालपाक उठला अशें करून हें सरकार चलोवप आनी अशें करून गोंय चलोवप हें कितें रे सो हाका एक खंय तरी एक मर्यादा आसपाची गरज आहा आनी हांव मागता तुमचे कडेन टेक दीस सिरियसली प्रश्न विचारात तुमचेंय काम जाता हे प्रश्न विचारप म्हणटे ते फक्त आमचे न्ही आमी ओपोजिशनान आसा म्हणून न्ही आनी जो कोण उलयता ताकाच टार्गेट कित्याक जाता दुसरो जो उलयना ताका कित्याक टार्गेट जायना प्रश्न करा मरे तुमी प्रश्न विचारा मरे तुमकांच अरे बाबा कॅश फॉर जॉब म्हणटकच विजय सरदेसायाचें घर भायर सरता कशें 2019 घर 25 भायर सरता हें जालां तें जालां नेक्स्ट टायम तुमकां प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक थंय या आमी एक दीस पिकनीक करुया ना पूण म्हणटा तुका हांव कितें कसलें खंय पावला रे गोंय सो हांव मागता तुमचे कडेन इलेक्शन लागीं ना हाजो अर्थ राजकारण बंद जावंक ना दुकान आमचें बंद जावंक ना
अशें जेन्ना चलता, दीस आउटरीच हॅज टू बी फेल्ट ऑल्सो बाय द मिडिया, एंड इट इज द ड्युटी ऑफ यू एज वेल एज अस टू फायट अगेन्स्ट दीस टायप ऑफ टेंडन्सीज. कित्याक कोणाकूय जावंक शकता. फाल्यां आमी सरकारान पावले आनी आमी हें करूंक लागले तर इफ दीस इज नॉर्मलायज्ड, एक प्रथा जाली ती एक्सेप्ट जाली, अशेंच करतात न्ही ते. आतां नोकऱ्यो पयशांनी घेतात ना, त्यो केन्नाच्याच चलताल्यो म्हणून. हांवें खूब जाणां ना काँग्रेसी वेळाचेर त्यो नोकऱ्यो विकतालेच ते म्हणून. अरे बरें जालें म्हणटा. तुमचोच सरकार FIR रजिस्टर करता, तुमचोच सरकार तुमचेच पक्षाच्या लोकांक वुमन एम्पावरमेंट तुमी कशें केलें तें दाखोवन दिता. BJPन वुमन एम्पावरमेंट बरें केलां, सारकें तें कसलें नेटवर्क मार्केटींग काय कितें म्हणटा ते भशेन केलां, नोकऱ्यो विका म्हणून बऱ्यो केल्या सारक्यो. सो हें तुमचें वुमन एम्पावरमेंट हें एक्सपोज जाता. आनी हाजेर जर उलयलो जाल्यार तुजें घर इल्लिगल जाता. तूं कोण तरी चोराचो पार्टनर जाता. तो पार्टनर तो रावता आनी सांगता हो म्हजो पार्टनर म्हणून फाल्यां मागीर कितें उलोवपाचें मागीर. सो बेजिकली शेडी लोकांक वापरून दुसऱ्यांक कॅरेक्टर एसेसिनेट करप ही प्रथा प्रमोद सावंतान सुरवात केल्या. आनी असले मुखेलमंत्र्याक मुखेलमंत्री रावपाचो खंयचोच कसलोच हक्क ना, आनी ताजे खातीर ताणें दिवंकूच जाय. आनी हे मॅटरान कितें आहा खरें तें भायर येवंक जाय. गोंयचे पुलीस म्हाका दिसना हातूंत कितें करूंक शकता. गोंयचे पुलीस दबावाचेर आहा. तांणी कोणाचेरूच एक्शन घेवंक ना. चॅकआउट चॅकिनान कोणाचेर एक्शन घेतली, कोण येदे अशे बारीक बुराटे ताचेर एक्शन घेता. मेन जे मनीस आहा, जे लोकांनी हांकां एट गन पॉयंट व्हिडिओ रिकॉर्ड केले, तांचेर एक्शन जाता. सो हे इश्यूज म्हाका दिसता हाची उत्तरां जाय आनी हे इश्यूज तुमी कवर करूंक जाय. थँक्यू. विजय बाब तुवें म्हणलें कस्टडी ती नोटिफाय ना नोटिफाय ना सिद्दीकी तीच कस्टडीन आसा काय ना? ना ना, जे कस्टडींतल्यान तो गेलो ना ना आतां आतां ना ना आतां आतां आहा तें जेल मरे तें. आतां कशें आतां सारकें जाता. तूं आनी कितें गो. जें कितें जेलांतल्यान तो चॅकआउट जालो तें असलें खंयचें जेल काय म्हणून हांवें तो प्रश्न घालो. तातूंतल्यान म्हाका उत्तर मेळ्ळें मरे की ते क्रायम ब्रांचाची रायबंद्रा कितें आहा पळय थंय सेल देर इज नो सेल देर. मागीर हाव कॅन यू जस्ट कीप समबडी देर? इफ ही इज एन एक्युज्ड who is charged with a very serious crime and that too you are saying is interstate ramifications आहात जाल्यार ताका तुमी कसो दवरूंक शकता ते? आनी मागीर तो चॅकआउट कसो न्ही, तो चॅकआउटूच तो ना. सिरियस इश्यू न्ही हो. हांव पळय जस्ट तो उलयलो म्हणून हांव हांगा प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें खास ना म्हाका. पूण आय वॉज वेटिंग फॉर वन फूल डे टू रिएक्ट, पळोवपाक की बाबा कोण हाजेर उलयता की बाबा त्या सिद्दीकीन सांगला ती फट म्हणून एकलोय उलयना मरे. आं मुखेलमंत्री म्हणना, तो हो DG स्टेटमेंट काडना, कोणूच स्टेटमेंट काडना. ना जाल्यार हे पुलीस जे आहात हे जे चमचे हांचे आहात ते रातचे प्रेसांक घेवन बसतात मरे. न्यूज घाला, फाल्यां ही न्यूज येवंक जाय, ती न्यूज येवंक जाय. हे जर्नलिस्ट जाल्यार हे IPS ऑफिसर आहा थोडे. आमकां सगळें कोणाचे खंय जमनी घेतल्या कितें घेतल्या आमचे कडेन फायली आहा. सगळ्यांची कुंडली आमी काडून दवरलेली आहा. पूण आज तो घेवन आनी तो इश्यू डायवर्ट करप सारको न्ही. आज लेट अस टॉक टू द पॉयंट. दीस इज द पॉयंट. Why the major opposition are filing on this? Your question is a good question, but to the wrong person. I am talking, I am not silent. तुम्ही सोडून म्हणता ते काँग्रेस हांव सोडून मनशाक कशें विचारतात? म्हजो कितें आहा तो प्रश्न विचार म्हणतो. म्हणजे म्हाका जें म्हज्यान उत्तर दिवंक जाता. हांव दुसऱ्यांचेर कसो उलयतलो? सोशल मिडियाचेर तुमकां टार्गेट जाता. हें सगळें वयर काडलें की रोखडेंच तुमकां टार्गेट करता. 100%. आज रातचें जातलें पडटें पळय. आनी थंय 15 मनीस दवरल्या म्हणटा तुका हांव सारकें दिता, तांचे फोटो दिता कोण कोण आहा ते, आनी खंयची नांवां कोण कोण फॉल्स आयडेंटिटीज करून आहा ती. आनी ते सायबर क्रायम आहा पळय ती एक दीस एक्टिवेट जातली. सरकार पडचो पडटलो. हें दवरलें आनी प्रायवेट लिमिटेड कंपनी आपल्याच्या अगेन्स्ट कोण बरयता ताचें नांव पेड्यार कर आनी नांवां दिल्या सगळीं. पूण नांवां कशीं आहा? ती नांवां आयकुपाक बरीं दिसता, कॅथलीक नांवां, थोडीं मुसलमान नांवां. पूण केन्ना केन्ना बरयतात ते सारकें क्लियर कळटा की एकलोच बरयता आनी हांचे सगळ्यां कडच्यान पावता म्हणटा ते मागीर ताचेर उलोवया केन्ना. इट्स अ स्मॉल क्रायम. असोसिएटिंग अँड युजींग शेडी एलिमेंट्स
to do character assassination of vocal opposition MLA is a big crime. And I think let us discuss हे that. परत नका करू, नका सुटावं जायना जरा तुम्ही होम मिनिस्टरकडे भेटला 100% escalate करतो होम मिनिस्टर. म्हणजे तुम्ही परत सांगले गेल्या पावटी सांगले CMC रिझाईन हय. तुमचे ते कानावर घेईना कोणूच येईना. ते कात हा पळय आमचे स्टेट एनिमल गोंयचे स्टेट एनिमल गेंडो ताज्यान फुडें तुका सांगूंक जाय स्टेट एनिमलाक सामको सिरियसली घेतला तांणी तांची कातूय तितलीच जाल्या दाट. त्याने काय MLA नाव घेतला परत विचार त्याने MLA नाव घेतला त्याका तुम्ही MLA रिझाईन जाऊन ना हांव MLAचें नांव ताणें घेतलां तें हांव जाणां. MLAन तें क्लॅरिफाय करूंक जाय आनी MLAन ताजेर उलोवंक जाय. काल म्हाका MLA गणेश गांवकाराचे भुरग्याचे लग्नाक मेळिल्लो. ताका सांगिल्लें हांवें यू आर इन द न्यूज म्हणून. यू कंटिन्यू टू बी इन द न्यूज सो यू गॉट टू क्लॅरिफाय. आज म्हाका दिसता ताणें कितें तरी म्हणलां अशें कितें आयकलां. ताका वचून विचारपाक धाडा म्हणून सांग मरे. तूं ताका आडावन सांगपाचें बाबा आपल्याक मातसो व्हर थंय म्हणून. तेजे तशेंच केला म्हणटा कॅरेक्टर असोसिएशन होत करता म्हणून. मागीर कोण चीफ मिनिस्टर करता आसतलो ताका सांग म्हूण सांग. ताका जर गट्स आहा ताणें सांगचें म्हूण सांग की जो भितर एक जेलान आहा ते मनशाक वापरून एक BJPच्या आमदाराक कॅरेक्टर एसिसिनेट करता म्हणून ही सांगपाची गट्स दवरूंक जाय जेशोन. नाजाल्यार ताजेर येताच गदा ती गदा आहात ताजेर जे भशेन हें पळय वारें मारलां तें वारें ताजेर धडगत ना फुडें. दिसता तुका आसा म्हणटा का ताका जर भितरलो भेदी कोण आसा जाल्यार ताणें नांव घेवंक जाय ताजें. नाजाल्यार तो कसलो तो फ्राकेस जालो मरे. सिद्दीकी म्हणटा की आपल्याचे जे प्रॉपर्टीज आसा त्याचे ते पॉलिटिशियनाचे दोळा आणि त्याच्या खातीर आपल्याक हे करता म्हणटा आपले वापर करता म्हणटा. सो जोशुआचें नाव घेतलें म्हणटा अशेंच आसतलें दिसता. अशें आसतलें म्हणून म्हणूंक जायना. पळय सिद्दीकी म्हणटा तो एक शेडी एलिमेंट. आतां तो उलयता तें सगळें सत्य म्हणून हांव म्हणना पूण फॅक्ट इज की तो उलयता तो आतां म्हणटा की विजय सरदेसायाचें नांव विजय सरदेसाय खंयचो आतां कितें तरी हें आसपाक जाय मातशें तरी काय ना. म्हापशेंचे जमीन आनी खंय जमनी खंय त्यो खंयच्यो त्यो म्हापशेच्यो मरे म्हाका खबर ना म्हापशेच्यो जाल्यो तातूंत तो आमचें नांव घेता म्हळ्यार कोणाकूय तो खंयूय वापरता. आनी कित्या खातीर एक पॉयंट घेता तो थंय म्हाका मातशें लागता म्हणटा तें की कॅश फॉर जॉब स्कॅम डायवर्ट करपाचो इशू म्हणून. तशेंच दिसता मरे गोंयचे व्यापम मरे व्यापमान लोक मेल्ले हांगाय लोक मारला हांगाय लोकांचें इन्व्हेस्टिगेशन जायना. कंप्लीट कल्युजन आहा. ईडीन घेतला म्हणटा ईडीन कितें केलें ईडीन केस घेतली आनी ईडीन न्हिदून गेली अशें म्हणून जाता तें. समबडी हॅज टू बी अकाउंटेबल न्ही. बरें मुखेलमंत्री केन्ना केन्ना क्रेडीट घेता आपल्या सरकारान नाका भितर उडयलें बालोड तुका मागीर फुडें वच मरे टेक इट टू लॉजिकल कंक्लुजन. पळय हांवें एसेंब्लीन ताका म्हज्यानूय कितें कितें म्हणूंक येता आसलें आनी म्हजे कडेन हातान डॉक्युमेंटूय आशिल्लो. हांव ताजे फुडें गेलो ना इतल्याच खातीर कित्याक तो इशू खंयच्या खंय वचपाचो म्हणून. आनी सेकंड एसेंब्ली परती जावपाची आहा आनी हांवूय तितलोच रावपाचो आहा. आनी हांव तुमकां सांगून सांगताय की जंय प्रॉपर लेजिस्लेटीव मेकॅनिझम घेवन जें कितें एक्सपोज करूंक जाय तें एक्सपोज करपाक आमी समर्थ आसा. आतां तें करतलेच म्हूण तूं आमचेर कितें बरयतलो आनी कोण चोराक घालून तूं डिफेम करतलो आनी आमी वगैरे रावतले अशें इतलें इजी आहा तर तें राजकारण इतलें सोंपें. हें हाका कोण शिकयता तें म्हाका कळना. पयलीं आमी कोण आशिल्लो जाल्यार मास्तर आशिल्लो म्हणटाले आतां मास्तरूय कोण हांचो तो कळना. पयलीं तरी मास्तर आमी जाणा आसताले हो मास्तर म्हणून. आतां हाजो कसलो हो मास्तर तो म्हाका कळना. हो नापास मास्तर आसतलो. ताणें तें म्हणल्या भशेन तें ITI करून 2 वर्सां केलीं जाल्यार 10वी जाल्लो 4 वर्सां केल्यार हें जालो तसलो आसतलो मास्तराचो. कितें बाबा हां तुम्ही सदांच म्हणता की मिडिया विचारिना म्हणून पण आमी मिडिया सदांच विचारता. तुम्ही जाणा सीएमाचो रिप्लाय कितें आसता तरी आमी विचारता. तुका हांव वालोर दिता की हांव तुका इतले पीन मारले तुका हांवें पिन्यो मारीत रावलो. बेजिकली तुमकां हांव प्रोवोक करूंक सोदता टू एन एक्सटेंट की बाबा तूं कोण हें विचारपाक आमी आमचें काम जाणा. हें पासून जर तुवें म्हाका म्हणिल्लें हांव तुका मान दिवपाचो वालोर. पॉयंट कितें आमी सगळे जाग्यार आहा केन्ना कळटा तेन्ना आमकां चिमटो काडलो तेन्ना आयज जावपा जाय न्ही तें. नाजाल्यार आमची कात तशी जाली. सो तुजी खंय कात खंय आहा ती चॅक करपाक हांवें केल्लें लिटमस टेस्ट ती की तुवें तुज्या जाग्यार आसा हांव म्हज्या जाग्यार आहा हें पळोवंक जाय न्ही.
सो तूं करता तें करीत राव, हांव करता तें हांवें करीत रावंक जाय. आनी आमकां लास्ट होप म्हणटा ती आमची लोकशायीन आसूं जाय. ही लोकशाही जी ती उरतली आनी एक दीस सत्य म्हणटा तें सदांच सत्यमेव जयते म्हणटा कितें सत्याचेंच जैत जातलें हें होपान आमी वचपाक जाय. तुवें वचपाक जाय, हांवें वचपाक जाय. नाजाल्यार हांव घरा कडेन साटली पटली बांदून हांवें घरा वचपाची. सो हे सिद्दीकी काय सुलेमानाक घेवन आनी कितले चोर आसतले मरे, कोणाक खबर आहा आमचे कितले पार्टनर आहा. ड्रग्स विकता ते पार्टनर आसतले आमचे 100% आसतले. आंध्राचे पुलिसान सांगलां की गोंयचे पुलीस कांय करना म्हणून. सो म्हळ्यार कितें, गोंयचे पुलिसाचे पार्टनर ड्रग विकता ते आसतले, ते फाल्यां आमचें नांव घेवपाक लागतले. जालें, आमी इनवॉल्व जाले ड्रग्सान. इतलें सादें आहा तें. गोंयांत सगळे एकमेकांक वळखतात मरे. कोणाचो बॅकग्रावंड कितें कात सगळे जाण आसतात. वगीच कितें हें केलें फेसबूक आनी बरो व्हिडिओ भायल्यान मुंबयच्यान करून हाडलो म्हणून तो दॅट डजंट मेक इट द ट्रूथ. कितेंय आहा तें सगळे जनतेक खबर आहा. जनता सब जानती है म्हणटा पळय त्या भशेन तें गोंयची जनता चड जाणां आसता. आणि तुम्ही इन्फ्लुएन्सरचो हे काढलो टॉपिक काढलो, खऱ्यांनीच मिनिस्टरा भितर बदनामी जाता, मातशें क्लॅरिफिकेशन जातलें. सीएम करतय बदनामी मिनिस्टरांची. पळय एक आमदारान सांगिल्लें आहा, तो आमदार डेप्युटी स्पीकर, तो म्हणटा आपल्याक बदनाम करता. कोण करता बदनाम? आमी. हो सुलेमान म्हणटा खंयच्या जेलान आहा? म्हज्या घरा काय हातून आहा, कोळवाळे जेलान आहा. कोळवाळे जेलाचो पात्रांव कोण? मुखेलमंत्र्याक थंय होल्ड आहा काय ना? म्हळ्यार एक आमदार बीजेपीचो म्हणटा टू सम एक्सटेंट इज इन्फरिंग की आपल्या भितरल्यानूच आपल्याक सुरींग लागता म्हणून. आनी एक मंत्री आहा जाका हेच इन्फ्लुएन्सर टार्गेट करतात. आमी पळयलां त्या मंत्र्याक गट्स आहा हें सांगपाक काय ना तें म्हाका खबर ना. तें तुमी चॅक करात. ताजे गट्स चॅक करपाक जाय पडले पळय. हांकां हे जिते आहा काय मेले आहा काय हे सारके अशे हाजेर आसा कितें स्वराचेर आहा तें पळोवंक जाय. सीएमच टार्गेट करता म्हणटा तुमी. कोणाक फायदो आहा हातून? जो कोण बेनिफिशियरी आहा तो फाटल्यान आसा अशें धरपाचें न्ही. बरें, हें अशें धरया की कोण टार्गेट करना, कोण तिसरीच फावट एक हवाच टार्गेट करता, नाल्यार एक भूत येता ते मोवपाक म्हणल्यार रातचें देंवपाक बी भिता पळय तसलें येता अशें धरया. जाल्यार एकावंटेबिलिटी कोणा कडेन विचारपाची? प्रश्न विचारप कोणाक? होम मिनिस्टराक इन दीस मॅटर विचारप ना काय हांवें टावन प्लॅनिंग मिनिस्टराक विचारपाचें कन्वर्जन तूं कित्याक करता काय म्हणून? हातून कोणाक विचारप रे? प्रश्न कोणाक विचारप? काय रोहन खंवट्याक सांगप तुजो ट्युरिस्ट थंय पावलो काय म्हणटो? इट इज नॉट अ रेलेवंट क्वेश्चन. इट इज नॉट अ क्वेश्चन फॉर रोहन एट ऑल टू आन्सर. दिस इज अ क्वेश्चन फॉर द चीफ मिनिस्टर. दिस इज नॉट अ क्वेश्चन फॉर विश्वजीत राणे और कोण तो बाबूश मनसर or anyone. This is a question for the home minister. He has to answer it. He has to be held accountable for it. अशें जावंक शकना. But why silent? He is not speaking about single word always. That is his strategy. He knows he has taken everybody for a ride. न्ही, he has taken everybody for a ride. तुम ताका विचारा मरे एक दिसाचें सेशन कित्याक घेतलें सेशन? अनप्रेसिडेंटेड मरे अशें केन्ना जावंकूच ना. हें कशें जावंक शकलें? ताका उत्तर ना. हांवें विचारलं काय बिझनेस एडवायझरी कमिटीन विचारलें, स्पिकराक विचारलें. स्पिकर बावडो म्हणटा आपल्याक खबर ना. स्पिकर सारको आहा. सी सेशन इज कॉल्ड एट द एडवायस ऑफ द कावन्सील ऑफ मिनिस्टर्स. स्पिकराचो रोल कांय नासता तातूंत. गव्हर्नराक विचारूं, गव्हर्नर कितें म्हणटलो? आपल्याक ताणें तें भाशण दिलें, आपल्याक वाचलें. ताणें म्हाका क्रायम डिटेक्शनाच्यो खबरो सांगल्यो, बऱ्यो जाला, इम्प्रूव जाला. हांवें त्याच दिसा एक इल्लो चान्स मेळ्ळो सप्लिमेंटरी डिमांड्स पास करपाचें एप्रोप्रिएशन जालें तेन्ना. तातूंतच उत्तर दिता मरे हांवें. कितें what is the actual statistics of detection of crime, how crime is increased in Goa, and figures which are not mine, figures which are coming from the home ministry. आज तुका सांगता हांव फातोर्डा टू लंडन कितें म्हणटा तें मुखेलमंत्र्यान कॅश फॉर जॉब आमी काडलें म्हणून हाडलें आनी कांयच ना तातूंत. आनी हाजे फुडें जें कितें ओपोजिशनाचेर येतलें तें फक्त मुखेलमंत्री घालतलो अशें लोकांनी गोंयचे जनतेन सारकें ग्रहीत धरचें. कांयच ना हाजेर कसलेंच जें कितें येवपाचें आहा फुडें कोणाचेर येवपाचें आहा. म्हजेर म्हणना हांव, कोण आनी उलोवंक लागलो ताचेर येतलें. जें कितें येतलें तें सिरियस घेवं नाकात. तें मॅन्युफॅक्चर्ड लाय आनी इट हॅज बीन डन बाय फॅब्रिकेटींग एविडन्स अँड इट इज डन बाय द चीफ मिनिस्टर अशें म्हणून धरपाचें. नाजाल्यार आनी कितें आहा हातून? आनी तूं म्हाका सांग म्हजें रिलेशन तें सिद्दीकी कडेन कितें आहा?
हांव वळखता ताका जो कितें तो उलयला काल तें फाल्यां हेंय म्हणपाक आहा तें की विजयान ताका सांगिल्लें म्हण. हांव तुका आज सांगता, हांव खंयी देवाच्या फुडें उबो रावन सांगूंक शकता की हांवें ताका केन्ना पळोवंक ना, हांवें ताजे कडेन केन्ना उलोवंक ना, आनी म्हजें कसलेंच रिलेशन ताजे कडेन खंयच्यान भायल्यान पसून ना. सो तो उलयता ताका आमी तर सिरियसली घेना आनी तुमी ताजेर रिप्लाय दिना म्हळ्यार कोण गव्हर्मेंट रे. एक दीस जालो न्ही ऑलमोस्ट आतां, एक दीस जालो 4 to 4. काल म्हाका खूब जाण विचारताले की तूं तुजें हें दी म्हणून रिएक्शन दी म्हणून. हांवें मुद्दाम रिएक्शन दिवंक ना, पळोवपाक की बाबा सरकार कितें म्हणटा तें पळोवया म्हणून. आज एक दीस रावन म्हाका दिसलें आतां हें चड जालें, आतां हें दिवचेंच पडलें. मुद्दाम हांव मडगांवच्यान पणजे आयला, असो सदांच मडगांवच्यान पणजे येना हांव, पूण आयलां इतल्याच खातीर कित्याक पणजेच्यान तरी ही न्यूज सारकी वचची म्हणून. मडगांवच्यान ती मदींच ते ब्रिजाचेर उरता बी केन्ना तुमचो फोटो बी हां फोटो बी येवंक शकता तुमचो कितें बरें. हे येवन दी मरे, येवन दी, सामको येवन दी, 100% येवन दी. येवन दी, ताजेर इन्वेस्टिगेशन जावन दी. फोटो हांवें घालो म्हण्याचो फोटो, हांव ताका वळखना आनी कितें कितें फोटो खंयचो फोटो. पूण आसतलो तांचे कडेन टॅक्नॉलॉजी आसतली करपाक. आज AI म्हणटा तें फुडें पावलां न्ही. सीबीआय डिमांड केली. सारकें आहा तेजें, completely correct. CBI, there should be a fair investigation. I agree with you. There has to be a fair investigation and there has to be a high level investigation. अशें उगीच जावंक शकना. पळय तूं एक दितले म्हणटा तुमी कित्याक ते सुद्दां फायनली सेंटराच्या अंडर येता. हय रे, पूण आमी कोणाचेर तरी होप दवरूंक जाय न्ही रे. आतां कितें करप? तुम्ही डिमांड करता सीबीआय. आय फील 100% there should be somebody unbiased. हें सगळें बायस्ड आहा. सरकार कसो, तूं म्हाका सांग, गोंयचे पुलिसेचे लॉकअपांतल्यान तो भायर सरला. आतां ते लॉकअपूच न्ही म्हण म्हाका उत्तर दितात तुमी. कितें करता कितें रे तुमी? पयर तांणी ट्रान्सफर केल्लो मेल्ले मनशाक. खंय आहा हो सरकार? हो हे सरकार न्ही, दीस इज अ बनाना रिपब्लीक. हे सरकार हाजेर आहा, राम भरोसे चल्ला. मग कळना हाजेर. मेल्ले मनशाक ट्रान्सफर करतात, जेल ना तातूंत दवरता आनी तातूंतल्यान तो धांवलो म्हणटात. मागीर जो मनीस कोण ताका घेवन गेलो तो खंय, ताका खंय हें लागिल्लें, पिशें लागिल्लें, मेंटल तो केस म्हणून. आरे इतलें मेंटल? तो सांगता तो शूटर म्हणून. हांव खरो कितें तो म्हाकाय खबर ना रे, हांव ताका वळखना. बट आय एम जस्ट सेयिंग वॉट इज दीस? Suleiman statement should be trusted now. Suleiman statement. I don't know, boss. I don't know whether it should be trusted. I don't also trust Suleiman. That's why I firstly said using shady elements to character assassinate opposition. This is what the government has done. But the fact is, somebody should have said that he is wrong. Nobody is saying 24 hours have elapsed. This is a serious issue. If I was not to say this, if I was not to address the press conference, you have a full right to say की तूं आहा मरे ताजे बरोबर म्हणून. रायट ना तुका? फुडें केन्नाय तूं जेन्ना म्हाका मेळटलो, आरे तुजें नांव आयलें, तुवें प्रुडंट आयकलें ना, इतलें व्हायरल जालां, आनी तूं कांय म्हणना ताजेर. पूण आसतो सायलन्स इज कन्सेंट म्हणून इंग्लिशीन उतर आहा. देर इज अ एक्सप्रेशन जे मौन आमी दवरतात म्हणल्यार आमी हय म्हणटात म्हणून. सायलंटली इट इज अ येस म्हणून तशें जाता. सो आय हॅव टू रिएक्ट. आय ऑल्सो नो चीफ मिनिस्टर वील नॉट रिजायन. But that is a standard demand. It has to be done. If something is wrong with the main chair, I can't be asking for a subsidiary chair, side chair, or side kick. No, it has the main chair. तोच करता हें. कोणे तरी अकाउंटेबिलिटी आसपाक जाय. बरें डीजीपी कोण जालो सोयरो? तूं दी रिप्लाय म्हूण तो कितें दितलो? ताकाय हांगा रावपाक जाय ना, ताजेर पडटली बोकार खोट. ही परिस्थिती आहा. Thank you.